Welcome to Goa 365's News Now. I am Manish Parab and these are the headlines. A national investigation agency team was attacked by a mob on Saturday in West Bengal's Bhupati Nagar while travelling to a site as part of a probe into a 2022 blast case. A man died after he lost control of his scooter when he tried to avoid a stray dog. He was rushed to hospital by cops where he later succumbed to his injuries. Goa to get a hotter than normal weekend with temperatures expected to touch 34 in most parts. And now for the news in detail. Putting an end to speculation, the Congress party has announced former Union Law Minister Ramakant Khalab and activist Captain Viriato Fernandes as their candidates for the North and South Goa Lok Sabha seats respectively. Sitting South Goa MP Francisco Sardin has been dropped from the list. Congress's both candidates have pledged to serve the interests of the marginalized communities in the state, emphasizing the importance of unity. They have also vowed to fight for the rights of the ST community, fish traders, taxi professionals, mining victims and the voiceless. Listen to what election hopeful Captain Viriato Fernandes had to say. ही कॅप्टन विरियाटो फेर्नांडीसाक टिकेट न्ही. हांवें पयलेंय सांगलां तशें, दीस टिकेट इज आम जनता, आम गोंयकार जो आसा, आम सादारण गोंयकार पळय आसा, जे लास्ट 10-12 वर्सां जालीं सफर जाता अंडर द डबल इंजीन, ही टिकेट तांकां दिल्ली आसा तांचो आवाज वयर व्हरपाक. ही टिकेट ST समाजाक दिल्ली आसा, जे आपणाचो हक मागता तांकां ही टिकेट दिल्ली आसा. ही टिकेट जे लोक इकॉनॉमिकली सफर केल्ले आसा, टॅक्सी ड्रायव्हर जावं, मोटरसायकल पायलट जावं, फिशरमॅन कम्युनिटी जावं, फार्मर कम्युनिटी जावं, जे माडार चडटा रेनेर तांचे कम्युनिटी जावं, बारीक सगळे जे बारीक बारीक कम्युनिटीचे म्हणजे प्रोफेशनान आसा, ही तांकां टिकेट दिल्ली आसा. ही जे लोक एक्टिविस्ट लढाई करता, जावं बाब स्वप्नेश शेल्लेकार, जावं प्रोफेसर प्रज्वल सकरदंडे, जावं शंकर पोळजी, जावं प्रतिमा, जावं एंथनी डिसिल्वा, हे सगळे रामा काणकोणकार, विकास भगत, हे सगळे पळय लढाई करता. आमचो महेश मामरे, हृदयनाथ शिरोडकार, हे सगळे म्हादयक लागून आमची आवय तिका लागून सेव करपाक लढाई करता. ही तांकां टिकेट दिल्ली आसा. ही टिकेट जी मायनींग बॅन केल्ली आसा 10 वर्सां पयलीं, जे आतां फक्त लॉलिपॉप दाखयता, इलेक्शना पयलीं स्टार्ट लोकांक फटयता, जे रिणान बुडलेले आसा, ही टिकेट तांकां दिल्ली आसा आवाज उठोवपाक, वयर सेंटराक हाडपाक. सो वी हॅव अ बीग रिस्पॉन्सिबिलिटी. ही टिकेट तांकां दिल्ली आसा. आय एम जस्ट अ फ्रंट टू टेक दीस डिमांड्स टू द सेंटर. Former Union Law Minister Ramakant Khalab, a contesting India Bloc North Goa candidate, has embarked on his campaign with fervour. Khalab has promised to take up the Madai case without taking a single rupee, stating that he will be the voice of the Goan people. Khalab said he wants to address crucial issues like Kul Munkar Act, farmland and the Madai river dispute. गोंयच्या फुडें अनेक प्रश्न आसात. त्यातलो एक प्रश्न आसा म्हादय सारको इशू आसा. म्हादयचें पाणी वळोवन कर्नाटकान आपल्या वाटेन घेतलां. हांवें त्या वेळार ह्या सरकाराक विनंती केली लेखी स्वरुपात आमचे त्यावेळचे मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकाराक की वकील हांव वकिलीचो म्हाका दीर्घ असो अनुभव आसा. हांव फुकट गोंयचें काम दिल्लीच्या सुप्रीम कोर्टात करता, म्हणजे तुम्ही नेमणूक करात अशी हांवें विनंती केली. नंतर काँग्रेस सरकाराकय केली. पण आता परत एकदा हो इशू दिल्ली पर्यंत येण्याची शक्यता आसा. दिल्लीच्या लोकसभेच्या व्यासपीठाचेर म्हाका तो गाजोवपाक जाय. देशपातळीचेर तो इशू म्हाका व्हरपाक जाय. ज्या वेळार जर ती सुप्रीम कोर्टात हो जर विषय परत एकदा चर्चेक येत तर त्या ठिकाणी सुद्धा म्हणजे आजही ती तयारी आसा गोव्याच्या गोंयच्या जनतेच्या वतीन उलोवपाची. आमचे कडेन कूळ मुणकारांचे अजून प्रश्न आमी सोडयले ना. शेत जमीन विकूंक जायना असो नियम असून सुद्धा शेत जमीन आमचे विकून जाल्ले. जमनीची रुपांतरां जावन मोठ्या प्रमाणाचेर लोक येतात. आमकां कितें गोव्याचें रुपांतर मुंबयत करपाचें आसा. आमकां कितें गोवा म्हणजे तेजेर अनदर कलकत्ता करपाचें आसा. हे जर जावंक जायना तर सगळे गोमंतकीय लोकांक जागरूक रावचें पडटलें. त्यामुळे गोंयची भूमी ही अत्यंत महत्वाची, ती टिकोवपाचो प्रयत्न जातलो. म्हज्या कडेन तें काम जातलें. गोंयची नद्यो, गोंयची न्हंयो, गोंयची रानां वनां हें जे सगळें जें आसा, पर्यावरण आसा ताचो राखचो प्रयत्न जावपाक जाय. आनी त्याच बरोबर जगात गोंयचें नांव एक अत्यंत सुंदर असो प्रदेश म्हणून आसपाक जाय. हांगा एक पवित्र स्थान, गोवा म्हणजे एक पवित्र स्थान आसा अशें तरेन गोंयचें नांव जावपाक जाय. काही लोक तर म्हणटात की गोवा म्हणजे एक रोम ऑफ द ईस्ट म्हणटात आणि दक्षिण काशी म्हणटात. त्याचबरोबर आमचे
कडेन मुस्लिम समाज आसा तोय ह्या भागांतल्या भुमी कडेन खूब मोठ्या प्रमाणाची निगडीत आसा. सगळ्या तिन्ही धर्म ज्या ठिकाणी एकवटले त्या सगळ्या लोकांचा आवाज बुलंद आवाज रमाकांत कलब त्या ठिकाणी काम करतलो. All the opposition parties have come together under the banner of India Alliance. Captain Viriato Fernandes tells us the reason behind this. The very fact all opposition parties have come together म्हणजे सगळ्यांक एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. लोक कितें म्हणटा ह्या इलेक्शना उपरांत इलेक्शन जातलें जाल्यार खबर ना बिकॉज अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सी आसा इंडियेक. जशें पॉलिटिकल लिडर्स जे मोदीचेर आवाज उखलता तांकां काडटा आनी भितर उडयता, फॉल्स केसीस घालता तांचेर नाल्यार कितें घालता, अजून प्रूफ जायना कांयच. आनी जेन्ना कारखानेवाले इंडस्ट्रियलिस्ट तांचे रेड मारता ते जेन्ना इलेक्ट्रॉल बॉन्ड घेता ते लायक अ वॉशिंग मशीन मागीर BJP माफ करता. सो देर इज एन अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सी, देर इज एन अटॅक ऑन द डेमोक्रेसी ऑफ इंडिया. सो म्हाका दिसता त्या खातीर ह्यो सगल्यो पार्ट्यो बराबरी आयल्या टू वेज अ वॉर ऑन दीस अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सी अँड सेव डेमोक्रेसी इन इंडिया. Sandeep Tuekar, William Rodriguez, Nitiksha Gaonkar and Bhakti Pai Bargi for Guwahati 65. A man died in a road accident involving a stray dog on Friday night. Eyewitnesses say he lost control of his scooter while trying to avoid hitting the dog that suddenly rushed onto the road. They informed that they were trying to get help, but emergency services did not respond in time. He was rushed to hospital by cops, where he later succumbed to his injuries. आज असोडला अनेक इन्सिडेंट जालो. कालचे राती एक सेल्फ एक्सिडेंट जालो जो आगोंदेच्यान एक भुरगो जो आसा जो 40-42 वर्सांचो वो मडगो कामा येतालो आनी येता आसतना बेतला मुशीर म्हणटाय सेल्फ एक्सिडेंटा मदींच सुणी आयले कारणान पडलो आनीक तेगेल्या तकलेक जी आसा वो गंभीर दुखापत जाली आनी हेका व्हरतलो जाल्यार एम्बुलन्स ना. तुमकां आमी ह्याच रोडाचेर वसळणा गांवांकच आमी 3 इन्सिडेंट जाले आनी हो 4थो इन्सिडेंट. 4थ्या इन्सिडेंटात जे एम्बुलन्स आसा पूण तेंगेले ड्रायव्हर ना. हांगा 2 एम्बुलन्स आसात आनी ह्या दोनी एम्बुलन्सीचो ड्रायव्हर म्हूण ते नासले कारणान आज मरपाची एम्बुलन्स म्हूण लोक म्हणटात. लोकांनी जो पंच मेंबर आसा हेका सांगले कडेन आसा तूं तरी कितें तरी इनिशिएट घे आनी हेजेर मातशे उपाय काड म्हणून आज जो रेल्वेन म्हूण तो पंच मेंबर आज PIक मेळोन येयलो. आज तो ह्या स्पॉटारूय आसा आनी तेणी सांगला की ह्यो जर गाडी जर हांगा उरल्यो जाल्यार हांगा लोक मरत रावतले तेच खातीर ह्यो गाडी पयलीं ओडची म्हणून कित्याक ह्यो लोकां पावपाच न्हय. एम्बुलन्स म्हणजे ह्यो 108 लोकां पावपाचे न्हय म्हणून कित्याक लोकां पावपाक जाल्यार हो पेशंट आज वाचता आसलो आनी हेच्या खातीर त्या फॅमिलीच्या लोकांनी जो भुरगो मेला तेगे लोकांनी हांगा हे आउटपोस्ट आसा ह्या आउटपोस्टाचेर व्हडली झगडी केली. कित्याक काय म्हळ्यार ही तुमची दारां आसा म्हणून हांगा लोकांनी डिमांड केले कडेन आसा हे विनाकारण तुमी येवन जे पुलिशे त्रास करता की पुलिशे दारां दवरले म्हणून हे एम्बुलन्स त्यो बेगीच्या बेगीन काडच्यो कित्याक फाल्यां लोक खंयच्या तरा वचपाक शकतात म्हणून ही एक लोकांनी शिटकावन दिले कडेन आसा. एक तर ह्यो एम्बुलन्स हांगच्या काडच्यो आनीक त्याच बरोबर CM जो आसा प्रमोद सावंत हेणे हेजेर लक्ष घालचें मातशें हेजेर लक्ष दिवचें ना जाल्यार मुखाली जे कितें आसा हे लोक करतले म्हण आज स्थानिक लोकांनी सांगले कडेन आसा. हेज प्रमाण अशें दिसता कितें एम्बुलन्सांचे वखद मनीस मरोन जाय म्हण दवरला. हें कित्याक कांय एम्बुलन्स आसून कांय फायदो ना बंद ऑफ रोड आनी हें आतां आमी सांगत आयले आमी जाणा आतां हेल्थ मिनिस्टर हेजेर कितें निर्णय घेतलो जाल्यार आतां हांव CMकूय सांगूंक सोदता हेजेर तुवें कितें इनिशिएटीव घे CM आनी हें कर. लोक मरता म्हज्या आमच्यान पळोवपा जायना आनी हे पुलीस स्टेशनाक हाडून दवरून एम्बुलन्स पुलिसां पयलीं सद्या त्रास जाता. तुमकां जाय जाल्यार दवरा ना काडून व्हरा न्हू. हें कितें लोकां तुमी आतां तुमचो कोणूय भुरगो मेल्लो जाल्यार हें तुमकां बरें दिसता जालें थिंग त्या स्पॉटार एम्बुलन्स पावोंक ना. कितले इन्सिडेंट जाले आतां आतां सद्या 2 जाण मेळ्ळे पळय पयर तो आसलो ना आउटपोस्टा कडेन तो बार मेलो वचय हो पळय थिंग एक्सिडेंट जालो थिंग एम्बुलन्स पावना हाफ एन आवर लेट. 2 आसा हांगा एक बारके गाडी आसा बायक आसा ती बायक हांव ना बायकाचे तेजे मनीस आहा जाल्यार ते कितें आणडवले ते म्हाका खबर ना. ते हांव ना लोकांचे मागीर लोकूय बेजार जावन कितें करपाक शकतालो हें सांगपा जायना न्हू. Ramesh Naik Raut, Srishti Athanikar and Omkar Deshprabhu for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The Chief Justice of India, D.Y. Chandrachud, said the bar as an institution is essential to preserve judicial independence, constitutional values and dignity of the courts
even as he called for an independent bar, saying it has a close link with the independence of judiciary. The Chief Justice made the statement during his address at the centenary year celebration of the High Court Bar Association, Nagpur. Chandrachud said that the judiciary has time and again risen to the occasion to assert its independence and non-partisanship, a separation of power from the executive, the legislature and vested political interest. Earlier this year, the CJI had said that judges must judge free of social and political pressure and inherent biases. Bhakti Paibargi for Goa 365 with inputs from agencies. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Now for the weather. Prepare for a hotter than normal weekend with temperatures expected to touch 34 in most parts. It's also going to be quite humid, so if you are planning to head out, choose well shaded spots and carry along plenty of water. Here's the extended breakdown of Sunday's forecast. A fresh breeze will blow into the area from the northwest, but don't expect much respite from the blazing heat. The maximum temperature on this humid day is forecast to reach 34 degrees Celsius, while the minimum will be a warm 25. There are no weather warnings for the day, but citizens traveling in the morning are warned to stay alert for fog and light haze that could hamper visibility on the road. Dry weather forecast for this weekend. Partly cloudy skies expected. Temperatures to remain above normal through the weekend. Maximum and minimum temperatures on Sunday 34 degrees Celsius and 25 degrees Celsius respectively. Northwesterly winds likely to increase humidity and temperatures. Early morning commuters want to stay alert for fog and light haze. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin, and for more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube, Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.